पयरूच IGP ताणें स्टेटमेंट केल्लो, आय डोंट वॉन्ट गोवा टू मिर्झापूर म्हूण. पूण ताणें पयलो म्हाका दिसता ही न्यू दॅट इज गोईंग टू बी मिर्झापूर. जाण ताणें म्हाका दिसता स्टेटमेंट केला. कित्याक अरे इजिली गन शॉट पयर मुंगूळ जालो, ताचे उपरांत ओल्ड हॉस्पिसियो मुखार एक 5 जाण एकठांय जाता आनी 2 जाणांक मारता बिकॉज ऑफ सिली इन्सिडंट रस्त्याचो. हे ग्रूप जाल्या, हे गँगां जाल्या आनी हे मिर्झापूर म्हणटा हें सारकें आतां गोंय जावचें आसा आनी ऑलमोस्ट जालें. कित्याक आयज गोंयांत भायले जायते बिहारी हिंगाचे थिंगाचे लोक जायतो येवन सेटल जाला आनी हें गन कल्चर म्हणटा थंयच्यान येयला. तशे भायले बिल्डर्स which the government has encouraged, the भायले builders, they have come with this culture. Ye finance करता तांकां because they want the muscle power to vacate the tenants from their land. भिरांत घालपाक जाय म्हूण हें कल्चर स्टार्ट केलां भायले बिल्डरांनी येवन. So this has to be stopped and the police have to take an action. And government has failed miserably and government has to act. आतां आमची चवथ येता लोकांची हिंदूची, तो जाय ती आमची घरां बंद जातलीं सिटींतलीं. लोक गांवान वयतले आपणाची चवथ. कितें आहा तांचो तयारी? ती बेश्टी पेट्रोल मार्च काड म्हूण जायना, एक्चुअल एक्शन जावपाक जाय. सो आज आनी एक फायरींग जाले कडेन आसा मडकय. येस, तेंच सांगता तुका. मडकय आज आनी एक फायरींग इट्स व्हेरी बॅड. अरे कोणूय आतां आर्म घेता शूट करता, हें खूंय येयल्या because the government has failed in this whole entire this government फकत नाका थिंगा सुरसुऱ्यात सोटा जावं ती यो इव्हेंट करपाक आनी कितें करपाक. अरे जेन्ना चवथीक भुरगे धाकटो पावस लायता न्हू, ताका थोडोच हें मेळटा, खुशालकाय मेळटा भुरग्याक. ते भाशेन सरकार कोता थोडो टायमार तुका खुशाल कोता, 1-2 अरेस्ट केलें म्हणटा आनी सांगता, पूण मागीर पोत्तून 2 दिसांनी पोत्तून सेम इट्स हॅपनिंग अगेन एंड अगेन. एक टायम कांबार जायना तेंचे करीत आहा कित्याक दे हॅव अ पॉलिटिकल प्रोटेक्शन एंड दीस रुलींग गव्हर्मेंट BJP गव्हर्मेंट इज सपोर्टींग दीस एंटी सोशल एलिमेंट्स. तूं सांगता तशें सारकें. आख्खे गोंयभर लोकां आतां भिरांत पडल्या. एक तेंप आसलोलो लोक जोंदेलां देरां उगती दवरताले आनी निंताले भायर रातचे बोलकान निंताले, तेन्ना AC BC नासलेल्यो. पूण तो वेळ आज ना. आज दिसान देखून तें वत दवरपाक जायना. आनी जो लोक कोण आपूण भायर वयता तो आज घरा पोत्तून येतो म्हूण ती गॅरंटी ना. कित्याक हें पळय लॉ एंड ऑर्डर पळय आहा, सरकार फेल जाला लोकांक हें एक प्रोटेक्शन दिवपाक. कित्याक वयत थिंगसोन आनी भिरांत पडो आहा लोकांक. आयज तो पुलिसांकूय मार पडटा. दॅट इज द वर्स्ट थिंग. अरे खाकी हें पळय हांगा घालता आमी, ताका रिस्पेक्ट आसूं जाय न्हू पुलिसाक. ताका कोण रिस्पेक्ट करना. तें जाता कित्याक बिकॉज आयज खंय तरी पॉलिटिकल गॉडफादर आहा हेंचे, ही गँगां पळय जाल्या, ती गँगां बेस्ट जायना. विदावट पॉलिटिकल प्रोटेक्शन नासतना हें कशें जावपाक शकना. आनी ते जाणा ते भितर पडले जाल्यार तांकां धरले जाल्यार देखून तें कोणें जाल्यार सोडपा आहा म्हूण. सो सरकार हॅज फेल्ड मिजरेबली in giving protection to the people, safety of the people. आयज म्हणटा आमी ही केस डिटेक्ट केली, ती केस डिटेक्ट केली म्हणटा, इन्सिडंट जातोच अरे हेका अरेस्ट केलो तेका रात, पण कन्विक्शन कितली जाता ते सेटिंग जाता भितर. डिटेक्शन जालें, केस अरेस्ट जाली उपरांत सेटिंग जाता, कन्विक्शन जायना. बट वाय देर इज नो प्रिवेंशन ऑल्सो फॉर दीस. प्रिवेंशनूय जावपाक जाय न्हू. हो एक घडणी घडोवंक नाका. वी गो टू सी ऑल ओवर साउथ गोवा we have lot of senior citizens living in the houses alone and big huge houses or लोक beyond रावता. So police has failed. They have to increase the beat system. ह्या पयलीं चलता बीटू, ते बीट सिस्टम तेमी इनक्रीज करपाक जाय. कित्याक डिटेक्ट करपाक गांवांनी वाड्यांनी कोण भोंवता रावता तेंची इन्फॉर्मेशन काडपाक जाय. आनी वी गो टू सी हे इन्सिडंट जाता कित्याक because police have failed to collect the information on these people. And information आहा जाल्यार ते रिएक्ट करना वो एक्ट करनाय. तेका लागून हें जाता.